बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. मगाच्या भावानो भयणीनो सांजो सवांजेल अवस्वर 6:30 आणि 7व्या वळींत अभ्यास वाचता. जेजू म्हणटा, बापान म्हजे आदीन केल्लें सगळें म्हजे सरशी येतलें आनी म्हजे सरशी येतल्याक हांव केदींच पयस करिसो ना. बापान आमकां व्हडा मोगान ताच्या गोपांत रावोंक आपोवणें दिल्लें आसा. तें आपोवणें आमी स्विकार करया आनी सोम्याक आमच्या बोवरत्या मोगान ह्या बोपय सक्रामेंतांत स्वागत करया. ह्या हिंदी गायना मुखांतर तूने मुझे बुलाया प्रभु, तेरे दर पे मैं आया प्रभु. तूने मुझे बुलाया प्रभु, तेरे दर पे मैं आया प्रभु. तूने मुझे बुलाया प्रभु, तेरे दर पे मैं आया प्रभु. तूने मुझे बुलाया प्रभु, तेरे दर पे मैं आया प्रभु. तूने मुझे बुलाया प्रभु, तेरे दर पे मैं आया प्रभु. मैंने सुन ली वाणी तेरी, मैंने सुन ली वाणी तेरी, मैंने सुन ली वाणी तेरी. मैंने सुन ली वाणी तेरी. तुझ में जागी श्रद्धा मेरी, तुझ में जागी श्रद्धा मेरी. तुझ में जागी श्रद्धा मेरी. तुझ में जागी श्रद्धा मेरी. तूने मुझे बुलाया प्रभु, तेरे दर पे मैं आया प्रभु. तूने मुझे बुलाया प्रभु, तेरे दर पे मैं आया प्रभु. आया हूँ मैं दर पे तेरे, आया हूँ मैं दर पे तेरे. आया हूँ मैं दर पे तेरे. आया हूँ मैं दर पे तेरे. शांति भर दे दिल में मेरे, शांति भर दे दिल में मेरे. शांति भर दे दिल में मेरे. शांति भर दे दिल में मेरे. तूने मुझे बुलाया प्रभु, तेरे दर पे मैं आया प्रभु. तूने मुझे बुलाया प्रभु, तेरे दर पे मैं आया प्रभु. सिराक ग्रंथ अवस्वर 51. एक वरतें अर्गांगीत थंयसर आमकां वाचूंक मेळटा. सुरजपराच्या सन्निधानांत येवन आमचे जिवीत समर्पून दिवन कशें आमी ताका अर्गां दिसय म्हणून हांगासर देवाचें उतर आमकां सांगता. आज ही उतरां आमची उतरां आमी करून घेवया. आमच्या खासांत थावन सोम्याक आमी अर्गां पाठोवया.
म्हज्या उपरांत तुमी म्हणात सर्वेस्परा म्हज्या राया म्हज्या राया हांव तुका अर्घां दिता हांव तुका अर्घां दिता देवा म्हज्या सुडवंदरा देवा म्हज्या सुडवंदरा हांव तुजी स्तुती करता हांव तुजी स्तुती करता तुज्या नांवाक तुज्या नांवाक हांव अर्घां दिता हांव अर्घां दिता कित्याक तुवें म्हाका राखलोय आनी सांबाळलोय कित्याक तुवें म्हाका राखलोय आनी सांबाळलोय मरणांतलो म्हाका वाटयलोय मरणांतलो म्हाका वाटयलोय निंदा करतल्या जिबेच्या पासांतलो निंदा करतल्या जिबेच्या पासांतलो फोट मारतल्या वंटांतलो पोट मारतल्या वंटांतलो म्हाका निवारलोय म्हाका निवारलोय म्हज्या दुस्माना मुखार म्हज्या दुस्माना मुखार तूं म्हजो आधार जालोय तूं म्हजो आदार जालोय म्हजे मागणें तुवें आयकलें म्हजें मागणें तुवें आयकलें कित्याक नासांतलो तुवें म्हाका निवारलोय कित्याक नासांतलो तुवें म्हाका निवारलोय आनी विघ्नाच्या दिसा म्हाका वाटयलोय आनी विघ्नाच्या दिसा तुवें म्हाका वाटयलोय त्या पासत त्या पासत हांव तुका अर्घां दिता हांव तुका अर्घां दिता आनी तुजी स्तुती करता आनी तुजी स्तुती करता सर्वेस्पराचें नांव सर्वेस्पराचें नांव हांव वंदिता हांव वंदिता सदांच सर्वेस्पराक आमी वंदूंक फावो अर्घां दिवंक फावो कितली वर्ती अजापां विस्मितां हर एक दिसा आमच्या जिवितांत आमी अनुभव करता ह्या सकाळच्या वेळार हर एक सोम्याचें बरेंपण आमच्या मनांत आमी हाडया कितल्या वायटा विघ्नान वरात हांव ताणें आमकां राखून सांबाळून व्हेला ताच्या दराळ आशिर्वादांनी धन्यानी ताणें आमकां भरला कश्टा संकश्टांत ताणें सो हात धरून ताणें आमकां सोलोवन व्हेला त्या सोम्याक अर्घां दिवन आमी गावयांक गीत आमच्या गायनाच्या बुकांत तावनू गीत संको H2 पान संको 70 आनी 4 पेज 74 H2 अर्घां दितलो सोम्याक अर्घां दितलो सगळी म्हजी जिणी तुका समर्पितलो अर्घां दितलो सोमियाक अर्घां दितलो सगळी म्हजी जिणी तुका समर्पितलो अर्घां दितलो सोमियाक अर्घां दितलो सगळी म्हजी जिणी तुका समर्पितलो तुका स्वागत करतलो काळजांत तुका घेतलो तुका स्वागत करतलो काळजांत तुका घेतलो तुमचो म्हजो राय म्हाका जाय म्हणटलो आनी अर्घां दितलो सोमियाक अर्घां दितलो सगळी म्हजी जिणी तुका समर्पितलो अर्घां दितलो सोमियाक अर्घां दितलो सगळी म्हजी जिणी तुका समर्पितलो सोम्या तुज्या हाताक धरून म्हजी मेट हांव काडटलो तुजें नांव सदांच म्हज्या ओठार हांव घासतलो तुजो मोग हांव करतलो तुज्या बोडान हांव चलतलो आब्बा बापा म्हणून तुका हांव सदांच उलो मारतलो अर्घां हांव तुका दितलो सोम्या अर्घां तुका दितलो तुज्या हाताक धरून म्हजें मेट काडटलो तुजें नांव सदांच म्हज्या ओंठार घासतलो तुज्या हाताक धरून म्हजें मेट काडटलो तुजें नांव सदांच म्हज्या ओंठार घासतलो तुजो मोग करतलो तुज्या बोडान सरतलो तुजो मोग करतलो तुज्या बोडान सरतलो आब्बा बाबा म्हणून तुका उलो मारतलो आनी अर्घां दितलो सोमियाक अर्घां दितलो सगळी म्हजी जिणी तुका समर्पितलो अर्घां दितलो सोमियाक अर्घां दितलो सगळी म्हजी जिणी तुका समर्पितलो हरिये म्हज्या गरजा तुज्या पांया पडतलो उपकार मेळटास तुका हांव अर्घां दितलो हर एक म्हज्या गरजा तुज्या पांया पडटलो उपकाराक सर तुज्या अर्घां दितलो पातकांत हांव पडटना जेजू म्हणून रडतलो पातकांत हांव पडटना जेजू म्हणून रडतलो पातकी जिणी सांडून तुजो आदर मागतलो आनी अर्घां
अर्गां दितलो सोमिया अर्गां दितलो सगळी म्हजी जिणी तुका समर्पितलो अर्गां दितलो सोमिया अर्गां दितलो सगळी म्हजी जिणी तुका समर्पितलो तुका स्वागत करतलो काळजान तुका घेतलो तुका स्वागत करतलो काळजां तुका घेतलो तूं म्हजो राय म्हाका जाय म्हणटलो आनी अर्गां दितलो सोमिया अर्गां दितलो सगळी म्हजी जिणी तुका समर्पितलो अर्गां दितलो सोमिया अर्गां दितलो सगळी म्हजी जिणी तुका समर्पितलो सम्याक आज प्रत्येक तरान अर्घ दिता आयच्या दिसा जल्मा दिवस आचरण करच्या सर आमच्या भाव भयणी पासून हा जल्मा दिवस आचरण करतात हांगासर आमकां तांच्या जल्मा दिसा सम्याक अर्घां दिवन तांच्या पासून मागोवंक सांगला मिशेल आनी मर्लिन सिक्वेरा रिशल लुका पिंटो आनी क्रिस्तेल्ला रोझलिन पिंटो उडपी 70 आनी 9 वर्सां संपोवन धन्यदेवाक अर्घां दिता एमिलियाना जॉन डिसोजा उद्यावार उडपी तावन डॉनी कोरिया मुल्की इस्रायल क्रिस्टोफर क्लेमेंट नाझरेत मंगळूर आमच्या सर भाव भयणीक जल्मा दिसाचे शुभाशय आमी पाठयता देवाची दराळ आशिर्वादां तांचेर आमी मागता काजराचो दीस आज आचरण करतात 3.5 वर्सां काजर जिविताची संपोवन धन्यदेवा अर्घां दितात आंजेलीन आनी डेनिस सिक्वेरा तशेंच काजराचो दीस आचरण करतात कोनील रेबेल्लो आनी ब्लेसी रेबेल्लो मरोल तावन तांचेर तांच्या कुटुंबाचेर सोम्याची दराळ आशिर्वादां आमी आज मागया हांगासर आमकां सभासदांनी तांच्या कुटुंबा जिवितांत जाल्ल्या बरेपणा पासून अर्घां दिवंक सांगला आज प्रत्येक जावन आमी अर्घां दिता अंजलीन सिक्वेरा ताच्या कुटुंबांत देवान केल्ल्या सर बरेपणा पासून प्रत्येक जावन भगिवन कुटुंबाक अंजलीन सिक्वेरा अर्घां दिता जॉयसनाच्या कुटुंबांत बेंगळूर तावन तशेंच एन्नारपुरा तावन मॅग्दलीन डिसोजा विजय तावन ऑस्वाल्ड रॉड्रिगस प्रवीण आनी सिंथिया तांच्या कुटुंबांत मुल्की तावन तांकां जाल्ल्या बरेपणा पासून ते अर्घां दितात लिओनेल आनी जॉस्टन डिसोजा मुडीपू तावन तशेंच लॉरेन्स पिट्टो बुळकुंजे तावन ताच्या कुटुंबांत जाल्ल्या बरेपणा पासून मोरये मायेक अर्घां दिता हे आमच्या सर भाव भयणी सगळे मेळून आमच्या हर एकल्याच्या वैयक्तीक आनी कुटुंबा जिवितांत सोम्यान केल्ल्या सरबऱ्यापणाक ताका आमी कडीपर मौनपणी अर्घां पाठोवया मगाच्या भावनो भयणीनो भगिवन आर्नल्ड जॉन्सनाच्या फेस्ताक आमी ह्या दिसांनी तयार जावन आसात आनी आज आमी नियाळ करचो विशय भगिवन आर्नल्ड जॉन्सन विशयान जावन आसा सांत आर्नल्ड खालतेपणाचो व्यक्ती म्हणून St. Arnold Johnson, a man of humility. भोव वर्ते तराचें खालतेपण आमकां भगिवन आर्नल्ड जॉन्सनाच्या जिवितांत दिसून येता ताच्या लिखण्यांत थोड्या पत्रांत ताणें बरयल्लीं तातूंत तो सांगता where humility is to be found there too is trust. If there is no humility, then there cannot be trust म्हणून देवा तें पात्येनी देवा ते आमचो भावार्थ आमी दवरचो म्हळ्यार तो म्हणटा ते खालतेपणांत मात्र साध्य जाता जर एक मनीस आपणाक खालतो करिना देवा मुखार तो देवाचेर आपली पात्येनी थीर करूंक घट करूंक शकना ह्या बी जाणा मोगाच्या भाव भयणीनो आमच्या जिवितांत सबार संगती अशेले आसात तांकां सवालांक आमकां जाप मेळनात जिवीत एक मिस्तेरा बरी जावनूच उरता आनी ह्या संदर्भार आमी
सर पदवेदार सशक्तिवंत देवा मुखार आमकां केदां खालते करता तोवळ ताचेर आमची फात्येनी आमचो भरवोसो आमचो भावार्थ आमी थेर करूं शकता. कोणी एक व्यक्ती चिंता म्हाका सगळें कळीत आसा, म्हाका कोणी सांगची गरज ना, हांवेंच केल्लें तें सोमा असला चिंतपांत गर्वाचे हंकाराचे चिंता पळय तसलो चिंतपाचो व्यक्ती केदींच देवाक खरेपणी पातळूंक शकना. दुसरें ताचें उतर आमी वाचता. तो म्हणटा, इफ वी ट्रस्ट इन गॉड अँड डू आवर पार्ट ही वील नेवर अबँडन अस. जर तर खरेपणी आमी देवाक पातयेता आनी आमी कितें करी जाय म्हळ्यार आमची कितें जबाबदारी आसा ती आमी करता तर देव आमकां केदींच सांडून घालिना. म्हाका हांगासर दोन संगती आसात. थोडे पुटी हांवें सगळेंच देवाचेर पातयेनी दवरला म्हूण आमी सांगता, पूण तो एक भाग जालो वय पातयेनी आमी देवाचेर दवरूंक जाय, पूण आमी कितें करूंक आसा आमची जबाबदारी कितें आसा ती करिनासतना देवाचेर पातयेनी दवरची सारकी न्हय. सादारण व्हडलो आमकां सांगता आमी देव आमकां कितें करूंक सांगता तें आमी पयलें करूंक तयार आसूंक जाय. तें आमी केलें जाल्यार आनी त्या रितीन आमची पातयेनी देवाचेर आमी दवरता जाल्यार देव आमकां केदींच सांडून घालिना. ही वील नेवर अबँडन अस. आनीक उतर तो सांगता, गॉड वील सर्टनली प्रोवायड ऑल दॅट इज नीडेड एट द रायट मोमेंट. कितें सक्कर आमकां गरजेचें तें देव त्या वेळा प्रमाणे तो आमकां वदाक सोन दिता. गॉड वील सर्टनली प्रोवायड. खंडीत जावन खचीत जावन कितें आमकां गरजेचें त्या वेळा प्रमाणे देव उदाक सोन दिता. आनी हें एक खालतेपणाच्या व्यक्तीक म्हाका सांगूंक साद जाता मोगाच्या भाव भयणीनो, देव उदाक सोन दिता. खालत्यांक देव उंच उबारता, गरब्यांक तो सकला घालता म्हूण पळयत पुस्तक आमकां परत परत जागयता. आमी जाणा मोगाचे न्हू बरें सांगता खालतेपणाच्या सर्यांनी देवाची कृपा वाडटा म्हणून. हांगासर 20 सकत आमी पळयता. ती 20 सकत आमकां उजवाडा रुपा दिसता, उजवाड लायटान उजवाड दिसता, कित्याक थंयसर 20 सकत इलेक्ट्रिसिटी वळोवन आसा त्या सर्यांनी. आनी ती सर्यांनी इलेक्ट्रिसिटी वाडल्यार मात्र उजवाड पेटता, उजवाड जाता. आमच्या जिवितांत मोगाच्या भाव भयणीनो देवाचो तो उजवाड आमी फांकत जाय तर देवाच्या कृपेचें जिवीत आमी जिय जाय तर ते खालतेपणाच्यो सरयो आमच्या जिवितांत आसूंक जाय. आनी तर आळमापान आमी ते पळयता घेवन आर्नल्ड जॉन्सनातय. तर असल्याक वरत्या संताक आमी मान करून त्या फेस्ताक आमी तयार जाता आसतना हो एक वर्तो सेगून आमच्या जिवितांत सदांच आसच्याक आमी आज मागया घेवन आर्नल्ड जॉन्सनाची मजत. सोम्या मुखार आमकांच आमी खालते करून जशें मोरये मायेन आपणाकच खालती केलो, तुज्या उतरा प्रमाणे म्हजें तें जावं, हांव एक सर्वेस्पराची साकन म्हूण तिणें म्हळें. त्याच रितीन आमकांच आमी सोम्या मुखार आज खालते करून आमचें जिवीत सोम्याक आमी भेटोवन दिवया. कोणें आमकां मागूंक सांगलां, मागणी आमी बसयल्ले आसात, तांचो हर एकलो ह्या वेळार आमी उडास करया. आमच्या कुटुंबांत पिडेस्त आसात, विशेश तराच्या दुखांत आसात, अडचणी अनुभव करून आसात. आनी ह्या दिसांनी सभाजनाची कार्य कितें तांणी करीत जाय म्हूण चिंतली, योजना घाल्ली, ती पोंता पावनात. अकस्मात कर्फ्यू लागू जाल्ल्या वरवीं जावंक पुरो या हेर कारणां खातीर कॅन्सल करीत जाय पडल्यान सभार कार्यक्रमां तांचे पासून आमी मागया. वेळार हर एक देव ताच्या उठत्या मांडवळी प्रमाणे उदक सोन दितलो म्हणलो भरवोसो चिवो दवरूंक तांचे पासून आमी मागया. आज प्रत्येक तरान आमी मागता हांगासर आमकां मागूंक सांगलां. रिटा डिकुन्ना मुलुंडच्या कुटुंबाच्या देसा बसोत मागता. आमी बऱ्या भलायके बसोत सेलीन मेनेझस घाटकोपर
तशेंच बऱ्या भलायकी पासत ग्रेसी कॅन्यूट आनी कॅल्विन आनी कॅरल नासिक तावनू जिनी संगाती म्हणचे पासत मागोंक सांगला संतोष रेबेल्लो पंजीम गोंया तावन बरी भलायकी वेगीस मेळच्याक पिडे तावन सुटका मेळच्याक मागोंक सांगला डेलरॉय ओलिवेरा कल्याणपूर तावनू तशेंच वेगीच बरी भलायकी पाटी मेळच्या मागोंक सांगला डेविड क्रास्ता बेंगलोर तावन हे आमच्या सर भाव भयणी सगळे आमच्या कुटुंबांत आमच्या शेजामार आमच्या फिरगजेन पिडेस्त कोण आसात तकतेरांनी कितेंय करूंक जायना म्हणल्यार तसल्या पिडेंत आसात तसल्याचो उडास करया सोम्याक आमी तांकां भेटोवन दिवया सांगता आमच्या कुटुंबांत अंतरल्या पासोती आमी आज मागया आज आमी प्रत्येक जावन उडास करून मागता देवादीन फ्रांसीस आनी बेनेडिक्टा डिसोजा निर्मार्गा देवादीन जोसेफ आल्वारिस बँड्रा बेंदुरू देवादीन एनी डिसोजा बारकुरू देवादीन बॅरेट कुटुंबांत बॅरेटो कुटुंबांत अंतरल्या आनी डिसोजा कुटुंबांत अंतरल्या पासत मागोंक सांगला प्रेसिल्ला डिसोजा दुबय मागता आमी देवादीन जॉन कोरिया वसाई गरजेवनात्म्या पासत आमी मागता मागोंक सांगला मोनिस कुटुंबान पद्यार तावनू मागता आमी देवादीन स्टॅनी डायस कुंदापुरू देवादीन आलिस रॉड्रिगस पुलगत्रेंतल्यात्म्या पासत आमी मागता मागोंक सांगला जोकीम वास मँगलोर मागता आमी देवादीन मर्सियन मचादो फरंगीपेटे 11व्या वर्साच्या उडासाक असं मागता देवादीन जॉन्सन फेर्नांडीस दांडेली आनी 6 वर्साच्या उडासाक आज आमी मागता देवादीन जोआनिस पॉल डिसोजा मुदरंगाडी हे आमच्या भाव भयणी सगळे आमच्या कुटुंबांत अंतरलेल्या सर आमच्या मोगाच्यांक सम्या समोर दवरया ससनाचो विशय तांकां आमी मागया ससनाचो विशय दी तांकां ये सोम्या आनी निरंतर प्रकाश संचेर फंकून दी समाधानान ते विशय घेवन दीत आमेन सरिल्ल्या समेस्त भावर ताचे आत्मे देवाच्या काकुतीन समाधानेन विशय घेवन दीत आमेन सोम्याचे आशिर्वाद घेवंक आमी तयार जाता आसतना आमकां आमी सोम्याक समर्पण दिवया प्रत्येक जावन आमकां सोम्या मुखार खालते करूंक कितें सकयल अडखळ आमच्या जिवितांत आसा ते हर एक ह्या वेळार सोम्याक आमी भेटया सोम्या आमकां ताचो हात दिवन चलोवन व्हरता हर एक आमच्या गरजान तो पावता केदींच तो आमकां सांडून घालिना म्हणलें सत वळखून घेवन आमकां आमी सोम्या भेटया ह्या गिता मुखांतर गीत संको L27 पान संको 170 समर्पिता जेजू मुझे हें जिवीत समर्पिता जेजू मुझे हें जिवीत समर्पिता जेजू मुझे है जीवित सांडून पातकी जिणी नितळ म्हाका समर्पिता जेजू मुझे है जिवीत सांडून पातकी जिणी नितळ म्हाका गे सोमिया घे तू म्हाका काळीज मुझे दिता तुका घे सोमिया घे तू म्हाका काळीज मुझे दिता तुका हर एक आमचे एक सुरपण आमचे निराशपण सोम्याक आमी भेटोवन दिवया जिविताचे हर एक अडचणी सोम्याक आमी भेटोवन दिवया कितें सकड खंत बेजाराय आसा
घुस्फोट गोंधळ आसा कितें सकड बांदपास आमच्या जिवितांत आसात हर एक सोम्याक समर्पण दिवन ताच्या कृपेन जियोंक तसो आदार मागया. जिणयेंतल्या घडीतांक एक सुरो हांव जाला निरासपणांत वासा. तूंच म्हजो भरवसो दी तूं म्हाका आसरो उजवून म्हज्या आत्म्याचो. जिणयेच्या घडीतांक एक सुरो हांव जाला निरासपणांत वासा. तूंच म्हजो भरवसो दी तूं म्हाका आसरो बुजवून म्हज्या आत्म्याचो. घे सोम्या घे तूं म्हाका गे सुमिया गे तूं म्हाका जिवीत म्हजें दिता तुका. गे सुमिया गे तूं म्हाका जिवीत म्हजें दिता तुका. जर आमच्या जिवितांत आमी संवसारीक खुशालायक लब्धोन शेल्या संवसाराच्या भुलोवण्याक बली जाल्या समेतावन आमी पयस गेल्या गर्वान हंकारान भरल्या तर ह्या वेळार सोम्या लागीं आमी बोगसाने मागया. सोम्या जेजू आज घालतेपणी तुजे सरशी हांव आयला सबारपणी म्हज्या जिवितांत तुका विसरोन हांव जियेला. पूण आज तुवें म्हाका तुजे सरशी पाटी आपयलाय. तुज्या मोगांत रावोंक तुवें म्हाका तुजी कृपा दिल्या. सोम्या तुजी खाकुल्त म्हजे तूं दाखय. केदीच म्हाका तुजे तावन पयस वचोंक दिनाका सोम्या. तुजो म्हजो खरो आसरो आनी आधार जावन स्विकार करून तुजे संगीत सोमकोंक सोम्या तुजी कृपा म्हाका दी. संवसारी कुशालायक सोम्या हांव बोल्लो तुका विसरून जियेलो. पातकाच्या झाडांत हांव सांपडोन आसा सोम्या काकूट म्हजे तूं दाखय. संवसारी खुशालायक सोम्या हांव बोल्लो तुका विसरून जियेलो. पातकाच्या झाडांत हांव सांपडोन आसा सोम्या काकूत म्हजे तूं दाखय. घे सोम्या घे तूं म्हाका गे सोम्या गे सर्वस्व म्हजें दिता तुका. सर्वस्व म्हजें दिता तुका. गे सोमिया गे तूं म्हाका सर्वस्व म्हजें दिता तुका. गे सोमिया गे तूं म्हाका जिवीत म्हजें जिवीत म्हजें दिता तुका. गे सोमिया गे तूं म्हाका काळीज म्हजें काळीज म्हजें दिता तुका. सोम्या मुखार आमकां समय खालते करून ताचे आशिर्वाद आमी आतां स्विकार करया.
प्रवेश गीत आमच्या देवी गायना बुकांतले गीत नंबर 18 526 पेज नंबर 26. वंदिया सर्वेस पोराता कानावाळ्या महिमा ताची गाजोया वैभव तासो प्रगट्या वंदिया सर्वेस पोराता कानावाळ्या महिमा ताची गाजोया वैभव तासो प्रगट्या गीताचे गाव्या मधुर नादा गाव्या स्तुतिताची उल्हासा बाप तो सर्वासो मोगान आमकां पोसो बाप तो वदीक मोगासो. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देव बापाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे असो. तुमचे सोवे असो. हर एक पुटी मिसाच्या बलिदानाक आमी येता आसतना आमकां एक उरतो अवकाश आसा. आमच्या काळजांत आसले हर एक सोम्या मुखार दवरूंक खरेपणी भावार्थान सोम्याक उलो मारूंक व्हडा पातयेन भरवशान कितें आमी मागता ते देव आमकां फावो करता म्हणल्यार त्या भरवशांत सोम्या मुखार रावन ताका अर्घां दिवंक. तर आज हें पवित्र बलिदान आमी पेटयत आसतना आमच्या काळजाचो अत्रे कितें आसा, कितें आमच्या काळजांत दूख आसा, कसले बंदपास आमच्या जिवितांत आसात ते आमी हर एक सोम्या मुखार दवरया. खरेंच तो म्हजें मागणें आयकता. मात्र न्ही हांवें मागिल्ल्याच्या की कितल्या वर्त्या मापान ताची देणी तो म्हाका दिता म्हणल्यार सत वळखून ह्या वेळी आमचे जिवीत सोम्याक आमी भेटया. भोवमुगाळ बापा, आयच्या दिसा तुका आमी अर्गां दिता. सभा तुज्या कृपे देनांनी तुवें आमकां बरयल्ल्या पासत तुवें दिल्ली हर एक देणी तुज्या महिमे खातीर ती गळसूंक तुजी कृपा आमकां लाभय म्हूण मागता हांव. सोम्या खाकूत कर. सोम्या खाकूत कर. सोम्या जेजू संवसाराचो उजवाड जावन तूं आमचे मदें आसाय. हर एक आमच्या जिविताचो काळोख तूं काडताय. तुज्या उजवाडान तूं आमकां निरंतरी भरताय. क्रिस्ता खाकूत कर. क्रिस्ता खाकूत कर. देवा पवित्र आत्म्या, सताच्या आत्म्या, शांतीच्या समाधानाच्या मोगाच्या आत्म्या, तो मोगाचो उजो आमच्या काळजांनी तूं पेटय. भावार्थांत आमी सदांच स्थिर रावून बरवसो सणनासतना जियोंक हे पवित्र आत्म्या तुजी कृपा आमकां दी. सोम्या खाकूत कर. सोम्या खाकूत कर. सर पदवेदा देव आमची खाकूत करूं. आमची पातकां बोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. प्रार्थुया. मोगाळ बापा, आमी तुका उलो मारता. आमची मागणी दयेन आयकून घे. आमी कितें करचें तें आमकां तूं दाखय आनी तूं दाखयताय तें करूंक आमकां बळ दी. हे आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. सामुएलाच्या पयल्या पुस्तकांतलें वाचप. शिलोंत ताणें जेवन पियोन जाल्या उपरांत हान्ना उठली आनी सेरेस्पिरा मुखार गेली. तेन्ना याजक एली सेरेस्पिराच्या मंदिराच्या दरवाट्या कडेन आपल्या आसनार बसून आसलो. ती सगळीच खंतीन बरीत जावन सेरेस्पिराक प्रार्थना करूंक लागली आनी दुखां गलोवन रडली. तिणें अशी एक आगोण केली. दरबारांच्या सेरेस्पिरा, तूं तुजे सकनी दलदरपण पळयताय जाल्यार तूं तुजो उदास करताय आनी तुजे सकनीचेर विसर घालिनाय जाल्यार आनी तुजे सकनी एक पूत जल्माचो करशी जाल्यार
हांव तुका ताची जीणभर सरस्पुराक भेटयतली ताच्या माथ्याक हिदेंच वागा लावंक दिवची ना. ती सरस्पर मुखार जायतो वेळ प्रार्थना करीत आसतना एली तिचे तोंडाक पळयतालो. हन्ना मौनपणी प्रार्थना करतली. तिचे ओंठ हालतले पूण ती स्वतालो आयकुनातलो. देखून ताणें तिका पियेल्याशी दिसली आनी ताणें तिका म्हळें, कितलो वेळ तूं पियेले स्थितीत रावतली? तुजो दाखोसरो पयस कर. हन्नान जाप दिली, ना सायबा, हांव एक निर्भागी स्त्री. हांव जावं दाखोसरो जावं हेर सोरो पिवंक ना. हांवें म्हजे काळी सरस्वर मुखार अमतेशे इल्लेत. तुजे सकने एक हलकी स्त्री म्हूण लेखी नाका. हो सगळो वेळ हांव दुखीन खिंतीन भरलेले काळीज तावन उलयतली. एलीन म्हळें, समाधान वच आनी तुवें इस्रायलाच्या देवा कडेन मागलें तो तुका दिवं. तिणें जाप दिली, तुज्या दोळ्या मुखार तुजे सकनीन दाय लाबो. उपरांत ती तेंची गेली. ती जेवली पियेली आनी तिचे मुखामोळ फुडें कितेंच दुखेन भरलें ना. दुसरे दिसा सकाळीं फुडें ती उठली आनी ताणें सरस्पुराक आराधन केलें. उपरांत ती रामांत आपल्या घरा परतली. एल्कानान आपल्या पतीन हन्ना कडेन एकवट केलो आनी सरस्पुरान तिचो उडास केलो. ती गर्भस्थ जाली आनी दीस भरले उपरांत तिणें एका पुताक जल्म दिलो आनी ताका सामुएल म्हूण नांव दवरलें, कित्याक तिणें म्हळें, हांवें ताका सरस्पुरा कडेन मागून घेतलो. देवाचे उतर हे देवाचे वडोपकार. श्लोक. सरस्पुरा तुज्या तारो खातें उल्लासता काळीज म्हजे. सरस्पुरा तुज्या तारो खातें उल्लासता मुझे. सरस्पुरा तें संतोषता म्हजें काळीज. म्हज्या देवा तें मेलता म्हाका बोल घटाय. म्हज्या दुस्मनाक हांव परवा करिना, कारण हांवें म्हाका सोडवण दिली म्हूण संतोषता. श्लोक. सर्वेस्पुरा म्हज्या तारू खातें संतोषता काळीज म्हजे. बोलवंताचे दोन मोडून पडला पूण अस्कंदाचें बोल वाडलें. पोटभर जेवतली दिसपते ग्रास सोडूंक वेतात. भुकेन मरतली आनी कितें कश्ट वायट करिनात. वांसनी जातली 7 फावटी आवय, पूण जायत्यांची भुरगीं आवय आतां बुसवंक ना. श्लोक. सरस्पुरा तुज्या तारो खातें संतोषता काळीज म्हजे. सर्वेस्पर मरण धरता आनी जिवी दिता. पोणान दवयता आनी ती ताणू वयर काडटा. सर्वेस्पुरा दुर्बल्यांक धरता आनी क्रेस्तकाय दिता. तोच धरणीक शेवटिता आनी उबोवन धरता. श्लोक. सर्वेस्पुरा म्हज्या तारू खातें संतोषता काळीज म्हजे. उद्गार. Alleluia, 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 Alleluia. देवाचे उतर म्हणून घेया. मनशाचे उतरशे न्ही, बगार देवाचे उतर ते. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. भगवंत मार्का प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुम्या.
जेजू आनी ताचे शिस येवन कफरनावाक पावले. साबत येतस जेजू सिनागोगाक वचून शिकोवंक लागलो. ताच्या शिकवणेक लोक विजमीज जालो, कित्याक अधिकार आसलेल्या मनशा बरी तो तांकां शिकयतालो, शास्त्रां बरी तो शिकयनातलो. तांच्या सिनागोगांत देंवसार लागुल्लो एक मनीस आसलो. जेजू पळयतास ताणें बोब मारली, नजरेच्या जेजू, तूं आमच्या खबरेक कित्याक आयलाय? आमकां नाश करूंक आयलाय कितें? तूं कोण म्हणून हांव जाणा. तूं देवाचो पवित्र जण. पूण जेजून ताका बेस्तावन म्हळें, थोंड दांप आनी ह्या मनशा तोंड भायर सर. तवळ तो देंवसार ताका पिसूड व्हडल्या ताळ्यान किळस मारीत त्या मनशा तोंड भायर सरलो. समेस्त विस्मीत जाले की ते एकामेका अशें विचारले लागले, ही एक नवीस शिकवण अधिकारान भरलेली. देवसरांक पर्यंत तो फर्मायता आनी ते ताचें फर्मान मानतात. तितल्यार गलिलयाच्या अख्ख्या प्रांतांत ताची कीर्त गाजली. देवाचे उतर हे वाकणे तुका क्रिस्ता. शुभतेच्या उतरा वरवीं बक्षुपात आमची वाडो बाबार तामसो. क्रिस्तथई म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, इंग्लिशांत एक अपुरबायेचें कंतार आसा. त्या कंतारांत संवसारांत सुटकेची गरज कसली म्हणून वर्णिलां. त्या कंताराची उतरां अशीं आसात. द वर्ल्ड स्टँड्स इन नीड ऑफ लिबरेशन. My Lord, it still has to feel your power. The blind and the deaf, the dumb and the maimed, all need to feel your healing touch. The world stands in need of liberation, my Lord. हो संवसार सुटकेक आशेता. खरें स्वातंत्र्याचो अनुभव करूंक हो संवसार आशेता. आनी सम्या तुज्या त्या गुणकचे सक्तेचो नव्यान अनुभव जोडूंक राखून आसा म्हणून. आयच्या वांजेलांत आमी आयकलीं उतरां. जेजून देवसार लागिल्ल्या एका व्यक्तीक बरें केल्ल्या विशयांत. आनी ती उतरां जेजू त्या व्यक्ती लागीं येता आसतना त्या देवसार लागिल्ल्या मनशान जेजूक सांगिल्लीं उतरां भोव कडक आसात. तो म्हणूंक लागलो, नजरेच्या जेजू, तूं आमच्या खबरेक कित्याक आयलाय? आमकां नाश करूंक आयलाय कितें? देवसार लागलो मनीस समजता की विशय सकत ह्या व्यक्ती ते आसा आनी त्या खातीर तो ही उतरां उलयता. आमच्या जिवितांत थोडे फावटी आमी अनुभव केला जावंक पुरो. कोणी एका व्यक्तीक वायटांत सांपडल्या व्यक्तीक या ताका तिदवण दिता आसतना या मार्गदर्शन दिता आसतना थोडे फावटी कोणी सांगूंक पुरो, यू मायंड युअर बिजनेस म्हणून. तूं म्हज्या खबरेक कितें येताय, तुका कितें पडोवन गेला, हांव जाय जाल्यार करतां. असले एक उतरां थोडे फावटी आमकां आयकूंक मेळोंक पुरो. म्हाका खोटी सकत विरोध पळोवन दाखयता. पूण त्या वेळार जेजू फुडें सरता. तो भियोना अशें सांगलें म्हणून, पूण ताका सुटकेची गरज आसली म्हूण जेजू समजता आनी त्या देवसार लागिल्ल्या व्यक्तीक सुटका दिता. खोटे सक्तेतावन सुटका दिवन एक समाजांत बरो व्यक्ती जावन जिवचो अवकाश करून दिता. म्हज्या बाबनीनो, आमच्या जिवितांत साबार तरांचे देवसार आमकां दसून आसतात. जावंक पुरो राग या द्वेश या हागे मोसोर
ह्या फारीकपणाचे ती आशा जांग पुरो थोडे आळसाय ह्या स्वार्थ ह्या गर्व हंकार असले देवसार मोगाच्या भाव भयणीनो सुलाभायन आमचे थंय भायर वचोंक तयार आसनात. सबारपुटी जेजूचे उतर आमी आयकत आसतना हे देवसार आमचे ते असले ते विरोध करतात. कित्याक देवाचे उतर आमच्या जिवितांत काळोखाच्या सक्तेतून आमकां सुटका दिवचें उतर जावन आसा. तें उतर आमी सारक्या रितीन स्विकार करूंक हे देवसार आमकां अडखळ हाडटात. आनी हांव मोगाच्या भाव भयणीनो जर असल्या वायटा थावन आमी सुटका जोडून सोम्या खातीर खरी जिवीत आमी जिये जाय तर ते विरोध पळोवन कितें आमच्या जिवितांत आसा सोम्याच्या उतराक त्या विरोध पळोवन जावन आमी पयस जाय. सोमी म्हाका खरोच बरो करूंक शकता. कसलेय वायट म्हज्या जिवितांत आसो कसलेय ती बंदपास्ती जावं कसल्या वायट सवयाक हांव गुलाम हांव जाला जावं पूण सोमी म्हाका बरो करूंक शकता म्हाका सुटका दिवंक शकता. म्हळ्यार सत आमी वळखून घेवन सोम्याला घेता आसतना मोगाच्या भाव भयणीनो आमी बरेपण जोडटा. आनी ह्या खातीर हर एक पुटी सोम्या सरशें येता आसतना कसलेय बंदपास आमच्या जिवितांत आसात ते आमी ताका समर्पण दिवंक जाय. आनी ह्या वेळार सोमी आमकां ताच्या दैवीक सक्तेन गूण करतात. सोम्या जेजूतावन ती गूण करची सखत वाळटा. जशें सोम्यान सांगिल्ली ती उतरां त्या देवसाय लागल्या मनशाक थोंड दांब आनी ह्या मनशातावन भायर सर. खोटी सकत कितें आमचें तें आसा त्या सक्तेक जेजू फरमायता थोंड दांब आनी ह्या मनशातावन भायर सर. आनी देवाचें जर आमकां सांगता देवसा ताका पिसून व्हडल्या तळान किळेच मारीत मनशातावन भायर सरलो आनी तो व्यक्ती बरो जालो. बरेपण सोम्या ते जोडूं मोगाच्या भाव भयणीनो हर एक आमचें अस्कत आमचें उणेपण कितें काळोखाचें सकत वायटाचें सकत आमचें तें आसा ती सोम्याक आमी भेटया. हे आलतरी तो आमचे बरें हजर जाता उण्या आनी वायना रुपार आमकां नितळ करच्याक आमकां पवित्र करच्याक आमकां सुटकेचें जिवीत दिवच्याक ताचे थंय आमी सुटका सोडया. तुवें दिल्ल्या देण्यानी सोम्या हरसिता कृष्णा रंगाळ बुतांनी तुका वंदिता. संतोष भरीत काळजान ही कानीक अंडिता उल्हास भरीत गीतांनी बोपून ती दिता. गे सोमिया मोगान तुगे आमी दिवची काणी तुगे आशीर्वाद घालदायेन तुगे तिचे सवय आमकांच तुगे. म्हज्या भावानो भयणीनो आज आमी भेटोवनशें बलिदान ह्या उंड्या बायना सवय आमच्या सत सवानी गरजा सवय आमच्या जिणेच्या समर्पणा सवय सर पदवीदार बापाक मानतात असलें जावं दी म्हूण आतां मागया. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाकरी महिमेक आमच्या नेक्या पयसुबेच्या जबा सुरस्पोर म्हणून घे. बापा तुज्या भुरग्यांची भेटोवणी तुका मानो तिचे वरवीं आमी पवित्र जावंक पावो आनी जे आमी भक्तीन मागता तें आमकां मेळो क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोबे आसो आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परातय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारा आनी ससनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थंय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्या आसो. तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं मनशाक कुळ तुवें रचलें ताचे वरवीं नव्यान आमकां ताच्या सारक्याची केली. ह्या खातीर सगळीं रसनानंदान करता तुजी सेवा. तुवें तुका वाखणता थारान मेळलेली तुजी परजा आनी सर्गार एका काळजान तुका दिन वाचता तुज्या सांता भक्ताची सभा.
देखून सगळ्या देवदूतां संगाती संतोषून आमी निरंतरी तुजी स्तुती गायता. दरबारांचो सर्वेस्वर तूं, सर्ग आनी संसार भरला तुज्या वैभवान. सर्गी तुका जय जय, सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय जय. सर्गी तुका जय जय. देवा आमच्या बापा तूं भोव पवित्र आमचें तें भोव मोगाळ देखून तुजें तें आमचे उपकारी मन दाखोवंक वुंडो आनी दाखासो वायन तुज्या मुखार आमी हाडटाव आनी आमच्या देण्याचेर तुजो पवित्र आत्मो धाड म्हूण आमी मागताव. तस पवित्र आत्मो ही आमची देणी तुज्या पुता जेजूची कूड आनी रगत करून आमकां दिवं. आपल्या मरणाच्या आदले राती जेजू आपल्या शिसांक घेवन जेवणा बसलो. जेवणार आसतना ताणें आपल्या हातांनी उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो, आपल्या शिसांक तो दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातस ताणें खास घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सस्नीक खराराचें हें रगत. पातकांचे मोक्षाने मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस्त मनशा पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उडासाक करात. Pavartaso घुट परगटुया, तुझ्या कुर्सानी पुनर्जीवन पावना वरवीं तुवें आमकां सोडयलाय सोमिया. संवसाराच्या सोडवोंदारा आमची सोडवोन कर. बापा जेजून आमकां करूंक सांगलां तें सत आमी करता. तुज्या मरणाचो आनी पुनर्जिवानपणाचो उडास करून आमचे पासत कुर्सार खेळायलेली ताची कूड आनी कुर्सार बारयलेलें रगत तुका आमी भेटयता. बापा जेजू आमकां तुजेशी पावयता, ताचे बराबर आमकांय तुज्या वेंगेन घे. तूं आमचो मोग करताय देखून तुज्या जेवणांत वांटो घेवंक आमकां आपयताय. तर ह्या जेवणांत तुज्या पुताची कूड आनी रगत आमकां दितना तुज्या पवित्र आत्म्याच्या संतोशान आमची काळजां भर. बापा तुज्या खंयच्याच भुरग्यांक तूं विसरनाय देखून आमी मोग करता तांकां. भोव करून फ्रांसीस आमच्या भगियन बापाक, पिटर पौल आमच्या गवळी बापाक, हेरा सुमेश तुज्या गवळ्यांक आनी मनेऱ्यांक सांबाळ म्हूण आमी मागता. आमच्या मेल्ल्या ल्हान आनी व्हडांक तुज्या सर्गींच्या सुखान घे म्हूण आमी विश्वासान परताव. कश्टा दुखेंक संपडलेल्या सुमेस्तांची दया कर. देसा देशांनी आसलेल्या आमच्या क्रिस्ती भावा भयणीक आनी संवसारांतल्या सगळ्या मनशांक तुका वळखूंक तुजो मोग करूंक आनी शांतीन जियोंक कृपा दी. बापा तुज्या पुता जेजू वरवीं तुवें आमकां दाखयला तो मोग वळखून आमी अजाप जाता आनी तुका आमी वाखणता. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्पद्वेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सोम्यान आमकां शिकयल्ल्या मागण्या मुखांतर एका काळजान एका मनान सर्गींच्या बापाक उलो मारया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिताव. तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडूं दिनाका, पूण वायटांतले आमकां निवास. सर्वेस परास सर वायटांतले विघ्नांतले अनुवरांतले
आनी सवतराच्या बंदपासांतली आमकां तूं निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्त काय आनी बरी भलायकी आमकां तूं दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सुरवंद राज जेजू क्रिस्ताची येणे बरोवशे नत्रेक तेलांक आमकां तुजे उदारका कोळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आखातांतली वाटय कित्या राजवडकी पदव्यानी महिमा तुझे ससनाच्या ससनाक सोम्या जेजू क्रिस्ता तुज्या धर्मदुतांक तुवें मुळय आनी आज हांगासर कुटुंब जावन जमलेलें आमकां तूं सांगताय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकाचेर सोम्या पूण आमच्या काळजांत आसलेल्या भावार्थाचेर आनी तुज्या मोगान थंय रावून तुजे खातीर जिवंक आमकां शत्रेगाचे दीस घालय तुजे कुशे प्रमाणे आमकां सोमेस्तांक शांती समाधान देने कोटां सांबाळ जोजी येताय आनी राजवोर चलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन सोम्याची शांती सदांखाल तुमचे सोबे आसो तुमचे सोबे आसो माय मग असो गुर्तू जावन सोम्याची शांती एकामेका पटोवया क्रिस्त शांती तुमकां देवाची शिळी संसाराचे पाप करतले आमची काबूत कर देवाची शिळी संसाराचे पाप करतले आमची काबूत कर देवाची शिळी संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी सोम्या क्रिस्ता तुजी कुडान रगत मिश्रक पिता आमचे ते जर तेने काय स्तरी नसाव पण आमच्या आत्म्या कुडे मती भलाय केले पळय आमचो सोमी जेजू क्रिस्त आमा पातक्या बसो संवसार येवन कुसार मुरोवन पुनः जिवन जावन आमकां सुटका दिल्लो तो हेची देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती आनी ह्या शेळयेत एक वठार रावचे आमी सर्व सुभागी सोम्या तुमचे देवचे म्हाका फावना तुज्या उतरान म्हाका भलायकी मेळटली क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिविताक आमकां सांबाळूं आमेन काळजांत रावोंक आयल्या मोगाळ जेजू म्हज्या तुका हांव वंदिता तुजी स्तुती गायता आमच्या काळजांत रावोंक आयिल्ल्या सोम्याक बोवडा मोगान स्वागत करया मोगाळा जेजू तूं पवित्र सक्रामेंतांत खरो सजर आसाय म्हूण हांव पाती येता हांव सरस तुप्रास तुजो चड मोग करता आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक येता जेजू ह्या घडये तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतांत घेवंक आसा दितरी आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हणून पातयेवन हांव तुका वेंगून धरता आनी हांव तुजें तें संपूर्ण एकवटी जाता जेजू तुजें ताव न्हू केदीक हांवें वेगळो आसा जावंक तूं म्हाका सोडी नाका आमेन प्रार्थुया सर पदवेदार देवा ह्या तुज्या पवित्र जेवणान तूं आमकां पोसताय आनी नवी घटाय दित आसाय ताचे वरवीं आमच्या जिणेची साल तुका मानता तसली जावं आनी अशें आमी करता तें सगळें तुका मानू हे आमी खालतेपणी मागता जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसो सरपूत वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालू आमेन वचून याद क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार जेजून आमकां सुटका दिल्या जेजून आमकां सुटका दिल्या जेजून आमकां सुटका दिल्या जेजून आमकां सुटका दिल्या हालेलुया गावून संतोषान ताळयो पेटून जेजूक आमी महिमा दिवया हालेलुया गावून संतोषान ताळयो पेटून जेजूक आमी महिमा दिवया